डॉक्टर मिलिंद देसाय आमचे फुडें आसा आनी हो एक न्यू हार्ट स्पेशलिस्टाक लागून ताणें एक मिशनरी हाडल्या आनी ही मिशनरी तेगेली न्यू अमेरिकन कंपनींतल्यान डॉक्टर तुमकां एक्सप्लेन करतलो आनी ही आमची रिलेटीव ही बायल आसा आनी ती ओल्ड तेजी 64 एज आसा आनी आतां डॉक्टर तुमकां ही म्हायती दितलो कितें हे मेडिसीन आनी कितें ही ट्रिटमेंट तो डॉक्टर. So I'm Dr. Milind Desai, a good friend of Rumaluka. I'm from Savatya originally. So basically technology American, machine is German. So जे लोकांक हार्टाचे पंपींग कमी जाता जावं ब्लॉकेजीस आसता हार्टान आनी तांकां ऑपरेशन करपाक मेळना ना जाल्यार ऑपरेशन करपाक पेशंट फीट आसना तेन्ना आमी ही टेक्नॉलॉजी यूज करता ताका EECP म्हणटा. इट्स अ व्हेरी सिंपल टेक्नॉलॉजी. ऑपरेशन बी कांय करना, पेशंटा अशें मशिनाचेर न्हिदयता आनी पंपींग करता पांयांक आनी त्या पांयाचे पंपींग हार्टाक ब्लड फ्लो वाडयता आनी हे मशीन आहा ते मॉनिटर करता कितले प्रेशर दिवपाचें आनी सगळे सिस्टमॅटीक हांगा डेटा आसता. ऑक्सिजन, ब्लड प्रेशर, ECG कितले प्रेशर दिवपाचें आनी तें मशीन कंप्युटरायज्ड तें ताका 1 वर प्रेशर दिता. सो वी हॅव टू डू डेली 1 hour for 35 days, Monday to Saturday, Sunday is off. And we have done more than 50 patients in this center now, but we have done thousands of patients outside in UK and other countries, and it is extremely valuable and जायते लोकांक हाचो बेनिफिट जाता. सो हांव लोकां कडेन मागता की तुमी हो व्हिडिओ लोकांक मातशें शेअर करा आनी आमचे फुडें धाडा. आमी एसेस करता की पेशंटा ते केल्यार बऱ्या पडटलें काय ना. बऱ्या पडटलें जाल्यार वी कॅन स्टार्ट एंड मोस्ट ऑफ आवर पेशंट्स हॅव गिवन अ पॉझिटिव्ह फीडबॅक. आनी डॉक्टर आतां ही बायल 65 इयर्सा ओल्ड आसा, ते बायपास केलो आसा. बायपास केल्या पर्यंत तुवें एक रिस्क घेयल्या आनी ही रिस्क घेवन तुवें हें ट्रिटमेंट हे चालू केलां जाल्यार हेजें म्हणणें कितें डॉक्टर तुजें? सो खुबशे लोकांचे स्टेंट घालून इवन बायपास करून पंपींग तितले बरें नॉर्मल जायना, हार्ट वीक उरता, ताका आमी कार्डिओमायोपॅथी म्हणटा. असले कंडिशनान बायपास करून आनी स्टेंट घालूनय पेशंटाक चेस्ट पेन जाता, खरस मारता, विकनेस येता, एनर्जी आसना, पंपींग इकोचे कमी दाखयता. तांकां आमी हे प्रोसिजर करून तेंचें पंपींग वाडोवपाक मेळटा आनी इट इज टोटली 100% रिस्क फ्री. हेणे कांय सायड इफेक्ट जायना. सो इवन बायपास जाल्ले पेशंटाक, स्टेंट घातल्या पेशंटाक पासून ते करपाक मेळटा. पंपींग कमी आसता तेन्ना. सो ते करप काय ना ते आमी इको बी करून डिसिजन घेतात. आयज काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा एक कावन्सिलर सांगेच्या वतीन आनी सांगे वाठारांतल्या सगळ्या लोकां वतीन, सावड्डेच्या, कुर्चोडेच्या जावं सावथ गोवाच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन डॉक्टर तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तूं आमचो गांवचो गांवकार आनी गोंयचो एक बऱ्यांतलो फामाद डॉक्टर. हे न्यू टॅक्नॉलॉजी लोकांच्या गरिबांच्या पासत तुवें हाडली. त्या पासत तुका हांव काळजांतल्यान सगळी गोंयच्या लोकांच्या वतीन, आख्ख्या इंडियेच्या लोकां वतीन डॉक्टराची ही डिग्री तुका फावो केल्या. देवान तुजेर सदांच तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालचो आनी आमच्या लोकांक जाता तितले देवाच्या फाटल्यान देव दोतोर म्हूण जावन आसता. तो एक देवान तुमकां तुज्या रुपान आमकां धाडला. त्या खातीर तुका हांव काळजांतल्यान सगळ्या आमच्या गोंयच्या लोकांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो व्हिडिओ कोणें चोयला तितल्यांनी शेअर करचो आनी डॉक्टराचो नंबर तुमकां आमी हेजेर धाडटले. त्या वेळार डॉक्टर 24 वरां तुमच्या सांगाताक तुमकां वेळ दितलो. देखून आदींच फुडें डॉक्टराक आनी डॉक्टराच्या फॅमिलीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें कर.